आंब्याचो सीझन चालू आसा आनी कोणागे सासवो करूं ना अशें जावंकूच शकना, हय की ना? सगळ्या आवडीची ही घोटाची सासवां कशी केली आमी दाखयता राव. ही काकान दिल्ली घोटां आमी पयलीं बरीच धुवन घेतली. मागीर हांवें आनी भयणीन तेंची सालां काडली आनी घोटां एका आयदनान घातली. घोटां सारकीच पळोवन सोलपाक जाय, कारण एक एकदां तितून किडे आसपाचे चान्सीस आसता. पूण काकान दिल्ली घोटां मात सगळीं बरीच आसलीं. तितून पयलीं आमी मीठ आनी दोडायल्लें गोड घातलें, मिक्स केलें आनी 10 मिनटां सुमार तशेंच दवरलें. तो पर्यंत देठ नाल्लाची सोय घातली, मिक्सराक घातली. तितून 4 शेपडां, हळद आनी इल्लें उदक घातलें आनी मिक्सराक लायलें. गॅस पेटयलो, तेजेर मोठी कायल दवरली आनी गरम जातकीर तेल घातलें. मागीर तितून थोडी सासवां, हींग आनी करबेल घालून फोण्णां मारलीं. फोण्णी जाली की तितून मागीर सायडीन दवरलेली घोटां घातलीं, मिक्स केली आनी थोड्या वेळान धांपून दवरली. 10-15 मिनटां सुमार शिजून जातकीर तितून मागीर वांटून दवरलेली सोय घातली, मिक्स केली आनी परत धांपून 10 मिनटां सुमार शिजूंक दवरली. टेस्ट करून मीठ कमी आसा जाल्यार तुमी ऍड करपाक शकता. थोडी सोय वाडटा आसतना तितून कांदो घालता, बट आमी घालूं नाशिल्लो. तुमकां जाय जाल्यार 4 मिरयां कण आनी खुटो मिरसांगे पिठो तुमी ऍड करपाक शकता. तर गायज, अशी करून आमची सासवां रेडी जाली. सासवां बद्दल तुमचें ओपिनियन कितें